इतले मजगतीं, गोंयच्या कोंकणी सिनेमांक इफ्फी भितर सुवात मेळ्ळी म्हूण गोवा फॉरवर्डान गोंयकारपणाचें जैत जाला म्हूण पत्रकार परिशद घेवन म्हायती दिली. Specifically with regards to IFFI, Goa आनी गोंयकारपण जिखला thanks to intervention of the authorities over there. बाब सुभाष फळदेसाय वायस चेअरमॅन आसा, घडये मुख्यमंत्री आसत, पण कितेंय जावं दी, आज गोंयचो आमोरी हो पिक्चर जो एका राष्ट्रीय अवॉर्ड मेळिल्लो तो इंडियन पॅनोरेमा भितर पावला एट इफी. दुसरें म्हणल्यार कालच तुमी वाचलां आसतलें की गोंयच्या इफी भितर गोंयांत तयार जाल्लीं कोंकणी आनी मराठी फिल्मां स्पेशल स्क्रिनींग करपा खातीर तांणी एक वेगळो हें केला, दालन केला. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.